like, subscribe, and get notified. The voters from Mulgaon have reportedly decided to boycott the upcoming Zilla Panchayat elections. They are demanding the removal of the entire village from the mining lease area. The Bicholim Congress has rallied behind the villagers and called on them to unite and fight this fight and force the government to remove the entire village from the mining lease area. गेले कित्येक वर्सां ही जी मायन आसा तिजो जो विषय आसा तो कित्येक वर्सां हो चल्लेलो आसा आनी आयज पळयलें जाल्यार गेले 2-3 दिसा पयलीं हांगा जे लोक हांगा गॅदर जाल्ले मुळगांवचे तेंच्यांनी स्पश्ट उलयल्लें आसा की येणारे ते झेडपी पॉल आहा तेकाय ते बॉयकॉट करतले. पूण आयज मेन मुद्दो म्हटल्यार जर आयज मुळगांव जो गांव आसा हो अख्खो गांव लिजान घातलेलो आसा आनी हेचेर कोणूच उलयना. आयज मुळगांव गांव देवी केळबाई च्या आशिर्वादान एक सुंदर हो गांव असो आमचो मुळगांव गांव आसा आनी त्या गांवाक आयज वाचोवपाची गरज आसा. आनी हांव प्रत्येक मुळगांवकारांक आवाज करता की आयज मुळगांवकारांनी आयज गांव जर वाचयतलो जाल्यार पयलीं सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आसा. आयज जर तुमी पळयले जाल्यार हो जो तुमकां हिरवोगार डोंगर दिसता ही फक्त झाडां दिसता तुमकां, पूण आयज सगळ्या गोंयकारांक एकय सांगता ही जी मायन आसा पळय ह्या डोंगरार सगळे मुळगांवची घरां आसा आनी ह्या डोंगराच्या फाटल्यान जर तुमी वयर वयशात जाल्यार अख्खी मायन अशी पोखरलेली आसा. हे सायडीन ह्या डोंगराच्या हे सायडीन आनी ते सायडीन तो डंप तुमी हायट पळया. पूण आयज इतलो खतरो आसा ह्या मुळगांव गांवांक की इनकेस जशें वायनाड जाल्ले तशें आयज ती देवी केळबाई आयज हो गांव सांबाळटा. पूण आयज जर तुमी पळयल्यात फाल्यां जर परिस्थिती जाली जर हांगा लँडस्लायड जाले कितें कोसळ्ळे जाल्यार एकूय घर मुळगांवचे वाचूं शकना आनी कितें हांगा हानी जातली कितें हांगा जातले हे विचार करपाची आयज गरज आसा. प्रत्येक मुळगांवकारांनी विचार करपाची गरज आसा. कित्याक जे लोकप्रतिनिधी जे हे कोण आसा ते आयज खंयच उलयना. आनी परत सांगता मुळगांवकारांक आयज सगळ्यांनी एक जावन हेचेर खंय तरी मोठें आंदोलन करपाची गरज आसा. जर तुमचो गांव वाचयतले जाल्यार एक मोठें आंदोलन उबें करपाची गरज आसा. आमकां खबर आसा की ही जी मायनिंग एक्टिविटीज आसा हे मायनिंग एक्टिविटी खातीर जे लोकांक ह्या सभोवतालीच्या लोकांक जे कितें त्रास जाता जे कितें धुळीचे त्रास हांगा बायलां जमलेली हांगा सगळो गांव जमलेलो ह्या गांवांतल्या लोकांनी हे केलां तेकाच आमी सपोर्ट करपा खातीर आयज आमी हांगासर जमलेले आहा काँग्रेसचे प्रतिनिधी. हालींच आमच्या GPCC प्रेसिडेंट आमचे अमित पाटकर हांच्यांनी सुद्दां ह्या विशयाचेर बरी एक विशय घेतलेलो की आमच्या मुळगांवांची जी जागा आसा ही लिजाक घातल्या म्हणून. पूण काहीशे लोकांनी तेचेर विनाकारण म्हणजे न कळताच तेंचेर विरोध केलो की अशें ताणें म्हणूंक जायनासलें आनी कितें करूंक जायनासलें. ताणें तशें म्हणूंक ना. ताणें मुळगांव गांव वाचोवपा खातीर ताणें स्टेटमेंट केल्ली की हे गांवांत सगळी मायनिंगेन देवळां जावं आनी कितें हे लिजाक गेलां म्हणून अशें. सो हाचो जो विशय आसलो पळय ताणें आपल्या हातूंत बरो भशेन उलयल्लो तो. सो हांव मागता सगळ्या मुळगांवकारांक कडेन तशेंच आमच्या गोंयच्या सगळ्या प्रजे कडेन किंवा अशे जे सोशियल एक्टिविटीज आहा एनवायरमेंटलिस्ट आहा हेंच्यांनी एकत्र येवन ह्या विशयाचेर एक सभा घेवपाची किंवा एक आंदोलन सुरू करपाचें की Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.